Like, subscribe, and get notified. The new Dabolim flyover is slated to be completed by December 2026, PWD Minister Digambar Kamath told media, after a joint meeting with Transport Minister Marvin Godino. The construction work of the flyover is causing tremendous hardships to the people. Other works too will be completed as early as possible. मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केल्ली की थोडी कामां हांवें एक मिटींग फाटीं घेतिल्ली थोडी कामाचे रिव्यू करया आनी त्या रिव्यू करपा खातीर हांव आज हांगा स्पेशली आयलो म्हाका गजाल बरी जाल्या की खुबशीं कामां ताजी मार्गाक लागिल्लीं आसा थोडी कामां आसा ताजें एस्टिमेट कितें रेडी आहा तें ताका सांगलां 8 दिसां भितर आमी अप्रुवलां दितात कॉमेस करपाक मेळटली ताजे भायर नॅशनल हायवेचे पळय जें आशिल्लें ताजेरय डिस्कशन जालां सांकवाळचें ताजें प्रॉब्लेम आशिल्लें ताजेरय मार्ग काडला अशी खुबशीं कामां आज आमी मार्गाक लायल्या आनी म्हाका दिसता कांय तशें व्हडलेशें प्रॉब्लेम ना कंपॅरेटिवली मेन प्रॉब्लेम आसा तें ब्रिजाचें ताचें टार्गेट दवरलां आमी की डिसेंबर पर्यंत खंयच्याय परिस्थितीत तो ब्रिज कंप्लीट जावपाक जाय अशें टार्गेट सांगलां कॉन्ट्रॅक्टराक की डिसेंबर टार्गेट दवरून तुमी काम करा ताणें फूल सपोर्ट तांकां केला आय एम थँकफूल टू हिम बिकॉज लास्ट टायम आमी डिसायड केलें डायवर्जन करतले आनी कितें करतले लोक कोफजांव करतले आनी कितें करतले बट एवरीवेअर ही हॅज स्ट्रॉंगली सपोर्टेड बिकॉज ऑफ दॅट डायवर्जन वॉज पॉसिबल डायवर्जन करपाक आमी पळयता जाता कितें जाता तें पण ताणें फूल सपोर्ट केला आनी तें डायवर्जन आज जावन पडलां तांकां काम करपाक मेळटा दे हॅव सेड दॅट विदीन बाय मे दे वील कंप्लीट दॅट स्ट्रेच इतल्यार आहात ऑफ सो मेनी डिफिकल्टीज आमी आज दोन्ही सायडी service road kele thanks to him and his orders which were followed by PWD officials. I want to thank them also that they saw that this has to be done. तुमका खबर आसा हे न्यू फ्लायओव्हर जे येता इट इज टू डिकंजस्ट जेन्ना मुर्मुगांवसून इतली ट्रॅफिक येतली ती कशी वयल्यान ऑटोमॅटिक डायवर्ट जातली आनी सकयल जे रावपी लोक आसा ते वाठारांत सारखे कॉन्सन्ट्रेटेड पॉप्युलेशन तांकां त्रास जावपा ना हे काम आमी हातीन घेतले आनी आज दोन्ही सायडी रोड डायवर्ट जाला आनी चडशे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला सो दॅट दे कॅन डू फास्ट वर्क आता दुसरे आमचे पेंडिंग कितलीचशी कामां आसली आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत की हे तेणे हातीन घेवन ऑर्डर दिला टायम बाउंड बेसीस उमके दिसा उमके कडेन फायल पावपा जाय उमके दिसा अशें काम जावपा जाय